मडगांवां पयलो biomethanation to power project चालू आसा. गोवा राज्य प्रदूशण नियंत्रण मंडळ आनी मडगांव नगरपालिकेन मडगांवच्या एसजीपीडीए रिटेल मार्केटांतल्या 5 टीडीपी बायोमिथेनेशन प्लांटाची तपासणी केली. ह्या मार्केटांत आनीक दोन प्लांट येवपाचे आसात. मुळो प्लांट चलता काय ना हें तपासून पळयतात. आनीक दोन प्लांट सेट करपाचे आसात, अशें ह्या वेळार मडगांव पालिकेचो मुख्याधिकारी रोहीत कदमान सांगलें. ऊर्जा बायो सिस्टमाचो इंजिनियर शाहीन अहमदानय भेटे फाटलो हेत सांगलो. पॉल्यूशन कंट्रोल का इंजीनियर लोग आया, जो कि उनको चेक करना था कि हमारा प्लांट चल रहा है कि नहीं चल रहा है, कैसे क्या है, कितना गैस जनरेशन हो रहा है. तो उनको सब कुछ मैं बोल दिया हूँ. बैलून कितना हमारा कैपेसिटी क्या, इंजन हमारा कितना चल रहा है, कितना हमारा वेस्ट आ रहा है, तो जो कि डिटेल उनको लेना था, वो लेके ले लिए हैं detail. So basically, Goa Pollution Board, they visited the site today. It is a normal audit visit. There is nothing. So basically, आम्ही कितें करता, even MMC, we had me myself, the honorable MLA of Margao, we had visited last week to check if the plant is working or not. Because we are in process of doing more two plants, setting up more two plants. So basically, this is just a check whether this current plant is working right or not. Goa 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार.